Pace ani putace ani povitrat me ce na vi. Amen. Am ce asum ea Jesu Christa ci curpa, deva so mog, ani povitrat me so ec pot, tum cei so vei aso. Tum cei so vei aso. Christa tei mughal bau boinino, az ami noena so soto dis Noana Chemi Sami Sambramta. Aici so vishay uzavnasa Sampio Krista so muniari. Sampio Krista so muniari zavnu ek bhagi, bhagin panachi jini tane jieli. Ani to amka ek dek zavnasa hriyek yaza kank. Teshen su tum kai, tumi magali tesava magni tacha mukhantru. Uniunea mucantară am ca meltat. O dis am cadir leacatir deva ca mi arga dita stana. O santă am ca apoi să vec dir leacatir am mi arga de via. Prătec tărană, ia santană, tum ca călit asle buri. E că ia zac, muniarii, Hristos o muniarii zau în tot cie lo. Subda vorbi, tăcea ginie vorbi. Tot să santă am ca prătec tărană, ia zac încă. Krista cha muniyarank, Krista bari jiyonku, vulonku, ani dusrayanka mi dekzaonku, zaisil kurpa mi sangat amagya. Thus service for dev, amka zaisil kurpa to diyundi. Postu poti ami, deva thaunu ani pelya thaun pois gelya amcha patka varvi. Nitar khalzan ani monan, e povitra balidan betung zaisil kurpa mi magun gebyam. Sangata mi munia, haum patati, sarpadveda java, anidum kaho abhinino, musakunyam sar santa, manam chitun tadantu sar, vaidadirun andarun sar, avansethi patkai kaya, omusa apra, yapasur kinsan swamalamri, sakya dildutani gupta, anidum kaho abhinino, मुझे कते हम चा सर्विस पर आगे वाला Sir, Pudveda Devam Chika Kultkaru, Aniam Chipat Kamboksu, Amka Sasna Chaji Vita Fabo. Amen. Sumiya Ka Kultkar. Sumiya Ka Kultkar. Krista ka kutka, Krista ka kutka, Sumiya ka kutka, Sumiya ka kutka. Pratuya, Sarpadvedarani sasna chadeva, तुझे दैवे कृपेन तुझा याजाका सांपियोनु तुझा पुताच्या पाशावाच्या गायानी नेटोनु थाचा कुर्साचा मिस्तेवांत मिस्तेरांत भागीदार के लोई अशे थाचा मिसावा द्वारी तुझा गणित मोगाची दयाळ दयाळाई
आमका उगड़ा भी केली ताच्या मग्नाच्या आधारांत आमी सदांस क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेवंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्रत्म्याच्या एक पुणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांतले वसाप. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातोर तुमी जया. देवाक मानता तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मरिपांत भेटोवन दितलो एक पवित्र याजाक वर्ग तुमी जाय जय. पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरतां एक मुल्या पतोर विंसून काडलेलो आनी मलादीक ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. तुमकां सत्मंतल्यांक तो निजा की मलादीक पूण सत्मनिनान तांकां बांदतेल्यांनी उपकारना म्हूण काण उडयलो तसो मुल्याचो फातोर जालो. अद्भुता तसलो फातोर तो पडोवंक करता तसली शिळा तो अशें उतरां पाळो दिवन सत्मनिनान ती ह्या पात्राक आदलोन पडटात. हें तांकां देवाचेंच निर्मणें पूण तुमी विसून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उतीम कृत्या तुमी गाजय जय म्हणू ताणे तुमकां विसल्यात. परी सस्नायस अशें म्हणटा सर्वेस्प रसोडकेची सर्व पदवी सर्वेस्पोर देव दितलो तुज्या सकळ वैरी सोतो संहार करतलो तो मेलकी से देखा परी सस्ना यस परजा तुझी संतोषा तुझे सेवेक लागतली सर्व राष्ट्रांचेर सहित रसवडकी तुझी सतली तो मेलकी से देखा परी सस्ना यस तो मेलकी से देखा परी सस्ना यस. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
आपल्या एकल्या स्तुता पोपून दिलो देवा संसारासो तसो मोकेलो आपल्या एकल्या स्तुता पोपून दिलो सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभार्थ महिमा तुका इसुम्या त्याच आयतारा जू देवांच्या भियान शीस दारां दांपोवन भितर एकठांय जाल्ले तवळ जेजू तांचे मदेगाद येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतलें म्हणून ताणें आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोम्याक देखतास शिस्त सगळे संतोशान भरले परत्यान जेजू तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्रत्म्याक कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षातालीं आनी कोणाचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय मुघाळ भाव भयणीनो आज आमी सांपियो क्रिस्तसो मुनयारी म्हळ्ळ्या विशया वयर नियाळ करया क्रिस्तसो मुनयारी म्हळ्यार कोण क्रिस्तसो मुनयारी म्हळ्यार क्रिस्तच्या मेठांनी सोलसो क्रिस्तच्या मेठांनी मेठां घालन ताचो फाटलाव करचो म्हणून मात्र न्हय क्रिस्तसो मुनयारी जावन आसा क्रिस्ता बरेस उलोवनसो क्रिस्ताक परगट करचो क्रिस्तान चलली मेटां चलची आनी क्रिस्तान केल्ली बरी कामां करची क्रिस्ता बरीस बरी संदेश लोकांक दिवची जावन आसा तर क्रिस्तचो फाटलाव म्हणटाना आमी ताच्या फाटल्यान वेचें गी तें मात्र न्हय ताच्या मुटल्या मुखल्यान आमी वेचें गी तें मात्र न्हय तर कितें जावन आसा क्रिस्त सांगात आमी चलचें जावन आसा जेजून आमकां म्हणलां माथ्या बरयल्या वांजेलांत अध्याय 28 वळ 20 विसांत आमी पळयता हांव सदांच तुमच्या सांगात आसा म्हणून जेजू सांगता कदळ आमी जेजू सांगाता आनी जेजू आमच्या सांगात आसता गे आमचे थंय भंय कश्ट आनी उणेपण आसना कदळ आमी जेजू तावन पयस वेतांगी सांडून वेतांगी खंडीत जावन आमकां आमचे थंय उणेपण भोगता एक खरो क्रिस्त सोमुनयारी क्रिस्त थंय जिये जंय पडटा आनी जेजू ताचे थंय जिये जंय पडटा पाद्रे पियो तशेंच क्रिस्ता थंय आनी जेजू पाद्रे पियो थंय जियो नासलो देखून पाद्रे पियो एक खरो मुनयारी जावन संपूर्णायेचे उतराद्वारी करण्याद्वारी आनी ताच्या जिणेद्वारे क्रिस्तसो खरो फाटलाव करूंक ताका साध्य जालें क्रिस्तसो मुनयारी क्रिस्तसो परगटणार लुकान बरयल्लो वांजेल अध्याय 4:18 आमी पळयता जेजूस आमकां सांगता देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा बरे संदेश दुबळ्यांक परगट करूंक आनी बंदेंत आसल्यांक सुटका दिवंक आनी कुड्ड्यांक दिस्त दिवंक भलायकीनांतल्यांक भलायकी दिवंक सुरेस्परान दया माया दाखोवचें वरस प्रसारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडलां म्हणून तो सांगता अशें जेजून ताचें मिसांव परगट केलें तशेंच पाद्रे पियोन उतराद्वारी कर्ण्याद्वारी आनी ताचे जिणेद्वारी क्रिस्ताक साक्ष जावन क्रिस्ताक परगट केलें क्रिस्ता बरीस ताणें जियोवंक प्रयत्न केले अशें क्रिस्तसो खरो
बुनियादी जाऊन तो जियेलो ख्रिस्तसो बुनियादी जाऊन आसा एक मागण्याचो व्यक्ती. मागणें म्हळ्यार कितें आमकां गोत्त आसा, आमी देवा थंय उलोवचें, संभाशण करचें. आमकां मागणें म्हळ्यार मागणें आमकां देवा थंय आनी पेल्या थंय सांगात हाडटा. मागणें आमकां पेल्या थंय आनी देवा थंय बरें पळोवंक आनी पळय बरें करूंक आमकां प्रेरण दिता. पोरण्या सोल्यांत आमी पळयता अब्राम मोयजे प्रवादी देवा सांगात उलोवन आसले. प्रत्येक तरान आमी पळयता एक सामुएल अध्याय 3 त्या अध्यायांत आमी पळयता सामुएलचे आपोवणें. प्रत्येक तरान व्हड दांत आमी पळयता सामुएल म्हणटा उलय सोम्या आयकता तुजो साखर. मागणें म्हळ्यार आमी देवाक आयकोवचें, ताणें उलोवचें आमी आयकोवचें जावन आसा. आनी तशेंच आमी पळयता मागणें म्हळ्यार आमकां जेजू थंय सांगाता हाडटा आनी जेजू आमकां कशें मागणें करी जें म्हूण आमकां शिकयता. एक खरो मनयारी क्रिस्ता तावन वेंचून काडलेलो जावन आसा. त्या देखून आमी पळयता जेजूसू आमकां म्हणटा तुमी म्हाका विसरूंक नात, हांवें तुमकां विसरूंक काडल्यात. तुमी वचून बऱ्या रितीन फळ दी जाय, काम करी जाय, लोकां पसत तुमी जिये जाय म्हणून तो आमकां सांगता. मागणें जेजून मागणें करच्या पसत एक सुवातेर एक सुरो वचून मागणें करतालो. तशेंच तांणी शिसांक तशेंच आमकां ताणें मागणें करूंक शिकयलां. पाद्री पियो ताच्या मागण्याची जिणी आमकां कळीत आसा. तो सकाळींचे 4 वरार ताचे पयलेंच तो उठतालो आनी मीस भेटोवच्या खातीर तो तयारी करनासलो. अशें तो मागण्यांत तो वेळ करचितालो आनी मागण्याक तो विशिश्ट वेळ दिवन आनी मीस तो भेटयतालो. मोगाचेलो ख्रिस्तसो मुनयारी म्हळ्यार ख्रिस्तसो सेवाक. जेजूस म्हणटा मार्कान बरयल्ल्या वांजेलांत अध्याय 10:45 मनशापूत हेरा तावन सेवा साखरी करूंक आयला न्हय, भगार हेरांची सेवा साखरी करूंक आयला म्हणून तो सांगता. जेजू नुस्स शिसांचे पास पांय धुवच्या मुखांतर ताणें जेजू न्हू तांकां शिकयलें कशें ताणें सेवा करी जाय म्हणून. जेजून सांगलें शिसांक तुमी म्हाका मेस्त्री आनी समी म्हणून आपयतात, हांवें तुमचे पांय धुले तशेंच तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. आनी तुमी हांवें तुमचो मोग केले बरी तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. मोगाचेनो जेजून असो आमकां देख दिल्या कशें आमी पेल्याची सेवा करी जाय म्हणून. पाद्री पियो न्ही तशेंच पेल्यांची सेवा ताणें केली कशें, ताका वेळ काल नासलो, सदांच लोकां मदें तो आसलो, केदोय तो लोकां पसून तयार आसलो तांचे आयकूंक तांचे सांगात आसूंक आनी तांकां बेसावां दिवंक. असे तो एक मनयारी जावन ख्रिस्तसो मनयारी जावन खरी जिणी ताणें जियेली. ख्रिस्तसो मनयारी जावन आसा ख्रिस्ताक संपूर्णयेन ताची जिणी समर्पण दिवची. आमी पळयता जेजू नुस्स जेजू ख्रिस्तानच बापाची खुशी ताणी केली अखेर पर्यांत. तशेंच तो आमकां समर्पी जिणी जियोंक एक देख जावन आसा. लुकासो वांजेल 1:38 आमी पळयता मोरयेन सांगलें हांव देवाची चरणदासी तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे थंय जाव म्हणून. मोगाचेनो समर्पणाची जिणी म्हणटा आसतना पाद्री पियो न्हू 5 वर्सां आसतनाच ताका याजक जायचें म्हूण ताका आशा आसली. 1897 तो याजक जायचें म्हणून ताची खुशी ताच्या वडिलांक तो सांगता आवय बापायक. तेदळा थंयच लागींच आशा मटवाशी त्या आपूण उरतात आनी तो असो एक मुनयारी जावंक पावता. मोगाचेनो पाद्री पियो ताणें ख्रिस्ताक समर्पण दिली ताणी जिणी सगळी जिणी. आमी पळयता हांव ताची जिणी प्रत्येक तरान जेजू सांगता पाद्री पियोक जेजून पाद्री जेजून पाद्री पियोक विसरून काडले एक प्रत्येक मिसावां खातीर. देव हर एक मनशाक आपयता एक मिसावां खातीर. हर एक याजकाक हर एक मनयारांक देवाचें एक येवजन आसा. तशेंच पाद्री पियोक देवान एक येवजन दिल्लें तें जावन आसा ताणें जेजू बरीस जियोंक म्हणून. त्या देखून आमी पळयता
पाद्री फिओचे जिनी जावन आसली एक समर्पित जाल्ली जिनी देवाक आनी जेजूक समर्पण ताणें दिली ताची जिणी. आनी आमी पळयता क्रिस्तसो मोनयारी क्रिस्ता थंय जियोवचे आनी क्रिस्ता पसो तो वावर करचो व्यक्ती जावन आसा. त्या देखुनू जेजूस तांचो सांगाती जावन आसा. जेजू थंय जियोवच्या ह्या जागाक उणें पडना. पाद्री पियो जियेलो क्रिस्तसो मोनयारी जावन हर एक घडी जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिली ताची जिणी. क्रिस्तसो मुनियारी कुमसारसो अपोस्तल चारित्रेची पानां आमी काण्ण पळयतना आमकां पळोवंक मेळटा की पाद्री पियो तो 19 वरां त्या दिसाच्या 19 वरां तो कुमसारांत बसतालो. खंय ताका शांतीपणाच्या कुवाराक उबारतना कार्डिनल मार्टिनान अशें सांगलां, जुआव मोरी वियानी ताचे परिंस पाद्री पियो मस्त वेळ तो कुमसारांत बसून कुमसारांत वेळ कशितलो. तशेंच मात्र न्ही, देवान ताका एक प्रत्येक जावन विशिश्ट जावन विशेश देणें दिल्लें. कुमसाराक आयल्या त्या व्यक्ती ताणें सांगचे पयलेंच तांकां सर्वस्व कळीत जातालें. एक फावटी एकलो मनीस पाद्री पियो लोकां सांगता उलो नासतना एकलो आयलो खंय त्या मनशाक त्या व्यक्तीक ताच्या बायल्याक तांकां भुरगीं नातल्लीं. तशें तो देदोसपोर जावन आसुल्लो. एक फावटी ताणें त्या मोतीन चिंतून आसुल्लो देदोसपोर जाल्लो तो काल्या की बायल म्हाका जिवीशी मारीजे म्हणून तो पाद्री पियोक भेटता आनी ते जाळा पाद्री पियो म्हणटा तुज्या मोतीन तुये तूं चिंतून आसाय, तुजे बायलेक तुवें जिवशी काडिजे लगट काडिजे म्हूण आसाय. तो थोड्या थंय कांय उलयनासतना फाटी तो घरा गेलो. ताच्या बायले सांगता सांगूंक लागलो. थोड्या दिसा उपरांत परतुनी पाटी वेता एक बरो कुमसार तो जाता. ते दळा पाद्री पियो ताका म्हणटा तुका आनी तुज्या बायलेक एक भुरगे कृपेन देवाच्या कृपेन तुमकां जातालें, तुमी आवय बापूय जातले आत म्हणून. वय मगाच्या भाव भयणीनो त्याच भुरग्याक ह्याच पाद्री पियोनूच पवित्र स्थान दिल्लें, बाप्तिस्म ताणें दिल्लें. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो कुमसार आयकुचें म्हळ्यार आमी देवाची काकुळदाय. पयल्यांक भाव भयणीक आमी दाखोवंक जाय आसूं म्हणून आमचो पाप सायब आतांचो पाप सायब सांगता. कुमसाराक आयिल्ल्या भावा भयणीक आमी बेश्टोवचें न्हय, भगार देव काकुळदार ताची काकुळदार आमी तांकां दिवंक जाय म्हणून. क्रिस्तसो मुनयारी क्रिस्तांचो पाशाव नियाळ करचो. जेजू कश्ट ससून मरण पावलो आमकां पातकातावन सोडोवंक आनी देवा बापा लागीं लागीं व्हरोवंक. मोनयारी जेजूचो मोनयारी आमकां जेजू थंय लागीं हाडूंक एक साधन जावन आसा. जेजूच्या पाशावांत पाद्री पियो वांटली जालो आनी ताणें ताचें कश्ट जेजूक समर्पण दिलें. 6 वर्सां प्रायर आसतना ताका गॅस्ट्रीक पिडा आयली. ताचे उपरांत 10 वर्सां प्रायर ताका टायफॉयड आयले. ताचे उपरांत ताका ह्या जागाची वर्द 1900 ताका मेळटा जाल्यार 1916 म्हणसर तो घराच रावचे पडटा पिडे खातीर. वैमोगाच्या भाव भयणीनो तो जेजूच्या खुर्साचे खुर्सा मदल्या जेजूचे पाशांव ते नियाळतना तो इतलो नियाळतलो की जेजून ताचे 5 गाय ताका इनाम जावन दिले. आनी तुमकां कळीत आसले बरी पयलो ह्या जाग तो जावन आसा. कित्याक तो त्या गायेचे कश्ट मात सोसलो मात्र न्ही, कुडीचे कश्ट मानसीक रितीनी तो कश्ट ताणें सोसले. कित्याक मस्तू लोक दुबावतलो ते देवातावन जेजू तावन मेळिल्ले इनाम गी न्ही, ताणेंच कन कन कल्ले गाय जावन आसात गे म्हणून. मोगाच्या भाव भयणो पाद्री पियोन सर्व ताचे कश्ट संकश्ट ताणें जेजूक समर्पण दिलें आनी जेजूच्या आतां पाशावांत तो भागीदार जालो, वांटेली तो जालो. आनी तो अशें म्हणटा खुर्सा थंय हांव पातेनी दवरतां, पिडे शिडेंत कश्टा अनवरांत हांव खुर्साक पट्टून दवरतां. मोगाच्या भाव भयणीनो हीं उतरां जाय हर एक याजकाची हर एक क्रिस्ताच्या मोनयाराची
कुर्साताई हांव फातेनी दवरता पिडे शिडेंत कश्ट अनवारांत हांव कुर्साक पटलोवन दवरता. आनी अखरेक पाद्रे पियोशे म्हणटा हांवें हे सर्व कश्ट जेजूच्या आनी पेल्याच्या मोगा खातीर सोंसले म्हणून. क्रिस्ताचो मुनयारी क्रिस्ताचे बरी भगवंत जिणी जियोंक आपोवणें जावन आसा. एक खरो मुनयारीचें लक्षण जावन आसा भगवंतपणाची पवित्रायेची जिणी जियोंची. कित्याक जेजूनूक आमकां एक देख दिल्या आनी तो आदर्श जावन आसा. कदळ आमी संता भक्ताची जिणी आमी पळयता हर एक सांत भगवंतपणाची जिणी ताणी जियेली. त्या देखून तो देवासो आनी जेजूसो लक्षिल्लो फाटलाव करूंक तांकां जालें साध्य जालें. आमी ह्या जागी तशेंच भगवंतपणाची जिणी जियेजनी जियोंक जाय. त्या देखून पाद्री पियो आमकां एक आदर्श जावन आसा. तो भगवंतपणाची जिणी तो जियेलो. सडाव जावन आमी पळयता ताची जिणी ताणें खर्चिल्ली इगर्जेचे मोदें चापलांत मागण्यांत. त्या देखून जेजूची थंय पवित्राय ताका समजली. त्या देखून हरी हरिनी लोक ताका भेट करून घेतालो. तशेंच ताचे बेसवांक घेवन थंय फाटी वेताली. मुगाच्या भाव भयणीनो पवित्रतेची आनी भगिनपणाची जिणी जियेजे जाल्यार खंडीत जावन आमी सक्रिफीस करूंक कश्ट सोसूंकात आनी सर्व ते जेजूक आमी भेटोवंक दिवंक जाय. आनी क्रिस्ताचो मुनयारी जावन आसा विधेयपणाचो जिणी जियेसो. आमी जेजूक पळयता सम पावलून फिलिप बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:11 जेजू देव जावन आसल्यारी मनशा रूप ताणें घेतलें खंय सोसून तो आमचे पसून मनीस जावन ह्या संवसारी तो आयलो. तशेंच कसो जेजू विधेयपणांत देव बापाक खाल जावन जियेलो गी तशेंच पाद्री पियो पवित्र सभाक तशेंच पोय सभेच्या शिकोणेक तो खाल जावन विधेयपणा खालतो जालो. त्या देखून देवान ताका वर्तो केलो. मगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्ताचो मुनयारी जावन आसा शांती समाधानाचो हातेर. जेजून म्हणला हांव आयला तुमकां शांती दिवंक. त्या देखून क्रिस्ताचो मुनयारी क्रिस्ताचो प्रतिरेप ताणें हरियेकांक हरियेक मनशाक भाव भयणीक शांती समाधानाचो हातेर जावन वावर करूंक जाय. कदळा भावा भयणी इगर्जेक येतात तांचे थंय जेजूचो आमी शांती समाधान तो दिवंक जाय. ना तर आमी आसादामाचे आसमाधानाचे हातेर जावंक पावता. मगाच्या भाव भयणीनो पाद्री पियो विशांत 4 जाणां पापा साहेबान असें म्हणला. पाप साहेब पावलो सवो असो म्हणटा. पाद्री पियो लागीं हरिहरिनी लोक येतालो. कित्याक तो एक तत्वशास्त्री जावन आसलो न्ही, जाणारी जावन आसलो न्ही, भागार तो एक खालतो मनीस जावन आसलो. आनी तो मीस भेटयतना ओड भक्तीन तो मीस भेटयतालो आनी कुमसार आयकूंक सदांच तयार तो आसलो. जुवां पावलो दुसरो पाप साहेब असो म्हणटा. पाद्री पियो आमकां एक आदर्श. कित्याक आतांचे याजक बिजी वेळ नातिल्ल्या याजकांक एक आदर्श जावन आसा. कित्याक लोकां पसोत तो ताचेंसो म्हणलें चिंतिनासतना स्वार्थ सोडून निस्वार्थपणी तो लोकां पसोत काम कन आसलो म्हणून. बेनेडिक्ट चळावो असो म्हणटा ह्या जाग्याचे वरस प्रारंभ उक्तावन करच्या वेळार तो म्हणालो हर एक याजक क्रिस्ताचो मुनयारी पाद्री पियो बरी जियोंक जाय. कित्याक केवल तो वडा भक्तीन मीस भेटयतलो मात्र न्ही, खुमसार आयकतलो मात्र न्ही, तो ल्हान धाकट्या दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सेवा दिली मात्र न्ही, तांचे पसोत स्पेशल विशेश भुरग्यांक पसोत एक आस्पत्र ताणें बांदयलें आनी तांची सेवा ताणें केली म्हणून. आतां तो पाप साहेब म्हणटा ह्या जाकांक उलो दवन ह्या जाकान तुमी सोमारा बुधवारा जावन ही सकाळींची 10:00 ते 12:00 मुसोर सांजेची 4:00 ते 6:00 मुसोर कुमसार आसात म्हूण सांगनाकात. पाद्री पियो बरी तुमी सदांच खुमसार आयकूंक तयार रावा म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी मीस जावन फाटी वेता आसतना वस्तू संगती आमी शिकल्या. आज आमी 5 भोव गरजेच्यो पाद्री पियो तांणी
शिकोंक आसा ते जावन आसा तो म्हणटा आमी हरियेकले प्रत्येक जावन याजाक आमी योग्य जायचे म्हणू योग्य जायचे म्हूण ना पूण आमी सदांच थायार आनी विश्वास रावूंक जाय आमी करच्या कामांत संपूर्ण जायचे म्हूण ना पूण खालच्या काळजान आनी संतोशान देवाची खुशी करूंक जाय दुसरें जे कितें देव आमकां दिता आमच्या बोरेपणा खातीर तो दिता आमच्या वायटा पसून तो कदींच दिना आमी कितें आशेत हांव तिसरें आमी कितें आशेत हांव ताच्या की सडीत मापान देव आमकां दिता तें आमी पातयोंक जाय चवथें हांसच्या मुखा मळांत देवाची सेवा करूंक जाय कित्याक एक हांसो आनी मोगाळ उतरां फेल्याची जिणी बदलूंक साध्य जाता पांचवें भरवसो दवरनो मागा आनी कंत करिनाकात कंत बेजाराय देवातावन आनी पेल्यातावन पयस व्हरता वय मोगाच्या भाव भयणीनो आज प्रत्येक तरान सांपाद्र्य पियोच्या विणोने वरवीं सर आमच्या याजका पसून आमी माजोवंक जाय पाद्र्य पियो बरी एक क्रिस्तासो खरो याजक जावन जियोंक संपूर्णायेन मागण्यासो तशेंच ताकाच ताणें जेजूक देवाक भेटोवंक जाय आशिल्ली कृपा आनी तशेंच आमी देवापणे खातीर मागोवंक जाय तुमकां कळीत आसले बरी देवापणे उणें जाल्यात त्या पसून आमच्या घरांनी देवापणेचें मागणें आमी करूंक जाय आनी ह्या जाकाक जाय आसली मागणें आमी करूंक जाय आमच्या सुविकारा पसून आमी मागोवंक जाय अशें आमी मागतना खंडीत जावन ह्या जाकांत जेजूचें प्रतिरूप पळोवंक साध्य जाता आमेन आमी आयल्यांव तुजी संग बापा आमच्या रसारा ओ भुरगी तूं दयेन त्यो लाले परता गुरबे देण्या दादारा गोवा उडो दाका सोरो तुका भेटयता जेजूची माज बापा म्हूण परता कानी को घेवन आमी आयला तुजे संग बापा आमच्या रसारा भुरगी तूं दयेन त्यो लाले परता उरबे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पुदे दरा देव बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात बापा तुज्या सेवाका सांपियोच्या उगडा सान हाडून आमी धाना तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचे बलिदान आमकां सस्नाच्या जिविता व्हरूं फावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सावे आसो आमचे खालसा उभारुया सर्वे स्फुरा आमच्या देवाक दिहीन वासूया सर्वे स्फुरा पवित्र बापा सर्पोद्वे धरानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासून फावो ओ खायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुज्या संत भक्त सोवे तुका महिमा मेळटा कित्या तांच्या पुण्याची नाम तुज्या धेन्या सो मुख तुज्या भक्ता सांपियोच्या जिणे वरवी द्वारी तूं आमकां एक
आदर्शुदिताय ताच्या मग्नाच्या बळा तू आमकां आदादिताय आनी तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं ताच्या भावा भयणी थंय एकवटताय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी संत भक्ता संगाती विश्वासान आनी वोडमोगान निरंतरी आमी तुजी किर्तन एका स्थळ्यान गायता. पवी दरबारान सो सर्वेस पातो सर्गानी संसार भला तुजा वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताकाचे बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले कुशेन क्रिस्त व्हरून सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समोर पोवची. तेच परे जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या निस्तसनी खरचे रगत फातकांचे बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशे पसोत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडा साखरात. भावार्थ सो गुड भर्ग सोम्या जेसू तुझे मारा आमी समरता तुझे पुना जीवन आमी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सुडवणीची खास तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका आधीन बसतांव आनी जेजूची कूड आनी रग सवतेला आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेसो उगडास करे. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या या जकी वर्गा बराबर तिका प्रीतीमोगांत वाडय. पुनर्जन पुनसो बरव सदरण मेल्यांत ते आमच्या बाबणीची काकुळत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ खातीर मेल्ल्या समेस्तांच्या भर चळीत मुखा मळ पळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव आमकां मर्ये देवाचे मेळ संगती भगवंत जे मोरये सपोती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगतात जी महिमा गावक आमकां आपोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ध्यास जेजू वरवीं ध्यास जेजू संगता ध्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकुणा सर्पोद्वे धार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना.
सो मी आमचे सोनू आमी कशे मागणे करी जे म्हणून आमकां शिकोवन दिला त्या सुवड भावार्थांत आमी सांगात हा म्हणूया आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकाय तुझे खुशी सदा सदा खुशी संसार हम सभी पुत्र ग्रास संकाय अन्य आमचे सुपिलां भूषिता शाम के पद कामगुस मल्याम का तारने थोड़ों दिनका सर्वेस्परा सर वाटंतली आमकां निवार दाय करून या जिविदान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या अश्रूंदरा जेजू ख्रिस्तचे न्हय भरवशनान अत्रयतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धंद थांबले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पोवी सभेच्या भावार्थाचेर देस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राज भरसलो येताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोभे आसो चलो एकामेका शांती दिया देवाची शेये संसाराची पाप करतेले पावची काकुळकर देवाची शेये संसाराची पाप करतेले पावची ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळ्याच्या जेवणा कापेल्यान आम्ही सर्व सुभागी Oh,
सेवक सौचा पेलसो सोम्या आदा निकुर्ते सो मोकरुंगे कामे कसो सोम्या तुवे देवांच्या मुगाळ बापा सस्नीक जिवीताच्या खानान तुवें आमकां दोशी केली सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवे द्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावार्थाचे भावा भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वस्व तुमका आशीर्वाद दिऊ आणि सांभाळू आमेन सर्वस्व आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फंगो आणि तुमची दया करू आमेन सर्वस्व तुम्ही सांपियोचे दवरलेले भक्त मानून घेऊ तुमची मागणी फळा दे करू आमेन आणि सर्वधार देव आणि बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आमेन असून या ख्रिस्ताचे शांती तुमका धरता देवाचे वडका पसोत विनंती कर प्रार्थुया देवा तुवें कापुचीन याजक सांप पात्र पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट थरान वांटेली जावचें व्रत थंय भाग फावो केलें ताच्या विनंतीन कितें आमी अत्रेगून मागता ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणान जी येवची आनी ताच्या जिवनपणाचे महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या ये पो पवित्र देवा तुझ्या सर मीत मेर नसलेल्या वैभव मुखार सरपडता तुका आराधन करता
तुझ्या सेवका भगवन पात्रे पियोचेर आम्ही दवरलेली भक्त ताच्या विनवणेचो आधार आणि आमचे मागणे तुझे सर पदवेदार महिमेक समर्पिता. नवेनसो दीस सौतो दीस सांगता म्हणया ये भगवन सां पात्रे पियो सदांस जेजूचो मोग सोदून ताका मानवून जिवन जेजूच्या काळजा सारखो याजक तू झालोय. जेजूच्या पोपोहित काळजा समोर आमची मागणी दवर म्हणून मागता हांव. आमची सर प्रार्थना भगवत पाद्रे पियोच्या हाताखाल आम्ही समर्पिया. सांगता म्हणया आणि तुझ्या काळजांत तुवें वावयल्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मोगा पासून सर्वेश्वर देव आमची दुर्बळ मागणी मानून घे. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस नमान मुरिये कृपेत भरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सर पदवेदार देव आपल्या पवित्र कुशेकाल तुमची मागणी स्वीकार करू आणि आपले बहुपवित्र महिमे पासून तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करू. आम्ही मागता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तचे नवी साम पियो साम पियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या साम पियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्या साम पियो कष्टांवरान तिरासण सांभाळल्या साम पियो फ्रान्सिस असिसीच्या पाटला उदारा साम पियो कापुचीन वडदीच्या अलंकारा साम पियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायनी नेटयल्या साम पियो एवकरिस्ता तई भक्तीन भरलेल्या सांपियो कुमसाराच्या सक्रामेता मुखान बापाची काकुळ दाखयल्या सांपियो विदेयपणाच्या आदर्श सांपियो मागण्यान तिरासण सांभाळल्या सांपियो तुझ्या सांतीपणांत खालतो जाल्ल्या सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या सांपियो आत्म्यांच्या पाचवे खातीर वावुरल्या सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा सांपियो गरजेवंतांक दक्षण पावच्या सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या भरवशा सांपियो आमा सुमेस्तांच्या आदारा सांपियो आमा पासत विनंती प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिणी एका पावणे देऊन विविध कृपे देण्यानी भरलो यांनी भाग्यवान फ्रान्सिस आसिसीच्या शेतांत ख्रिस्तासो याजक जाऊन माकलो हे ताच्या मागण्या आणि पुण्या वरवीं आम्ही आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासणेन रावून ख्रिस्ताक साक्षीदार जाऊन जिवंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी भर म्हणून मागता हांव ख्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो सर्वेश्वर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळो सर्वेश्वर आपल्या मुखा मळासो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करो सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरलेले भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादीक करो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू. नंदा हत्ती रवियो ओ येसुवे नानिंदा बिट्टु बाळारायो Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
ಕಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಒಂದು ಕುರ್ಸಾಚೆ ಕುರುವೆ ನಿವಾರಂ ಕಾಮ ಚದವ ಅಂಚದ ಸ್ಮಾನ ಅಂತಲೇ ಬಪ್ಪಾಚೆ ಪುತ್ತಾಚೆ ಅನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಆಮೇಲೆ.